2 भुरगीं MBBS जाले ताजे भितर हें एक जालें आमचें तृप्ती कलसांवकर आनी आमचें कासारवण्याचें अल्पिता. हांचे हांव पयलीं सुवातेचेर अभिनंदन करता की गांवच्या भितरल्यान ह्या ते भुरगे म्हणटा ते MBBS जावप म्हणलें कमी पडली. कारण एक म्हाका दिसता एग्जाम्पल अख्ख्या आमच्या पेडणे तालुक्यात की आमचो भुरगो खंयच कमी ना. अख्ख्या गोंया भितर हें आमी दाखोवन दिलें. नाल्यार सिटींतले भुरगे येतात गांवान रावन MBBS जावप हें एक आश्चर्य गती आनी तेजें श्रेय म्हणटा तें तेज्या आवय बापायक दिता. कारण तेंच्यांनी त्या भुरग्यांचेर लक्ष दिलें आनी ताका मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो. हांव मागता देवा कडेन की तें फुडें सरून आनी हेजें बरें जावचें आनी एक बरी सेवा गोंयकाराक मेळची आनी तें जातलें हेजे बद्दल दुबाव ना. आनी एक एग्जाम्पल अख्ख्या गांवांत गेला की म्हाका दिसता पेडणे तालुका आतां खंयच कमी उरूं ना. एकदम मुखार सरलो आहा शिक्षणा खातीर आनी बाकी सगळ्या थरांतल्यान स्पोर्ट्सा खातीर नंबर 1 जावपाचें आज गजाल जावन आसा. थँक्यू सो मच आनी तुजें अभिनंदन. ऑल द बेस्ट टू यू. थँक्यू तुम्ही सगळी आयली म्हणून म्हाका खूब बरें दिसलें. बाबू सर म्हटलें आतां. बाबू सर आयलो म्हाका खूब बरें दिसलें. तेणी म्हजें हें केलें अभिनंदन केलें. म्हजो चायल्डहूड ड्रीम आसलो की हांव डॉक्टर जावपाचें. म्हाज्या पेरंट्सांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलें, खूब सॅक्रिफायस केलें तेंच्यांनी. सो तेंच्या खातीर इतली मेहनत केली हांवें आनी आयज हांव पास केलें. बरें दिसता. नमस्कार. आयज आमच्या मदीं आमचे आदले मुख्यमंत्री पार्थ वाजगांवकर सर उपस्थित आसा. आयज आमचे बाय तृप्ती कलसांवकर यांनी MBBS एग्जाम आपली क्लियर करून सबंद पेडणे तालुक्यात एक आपले बरें नांव कमयल्लें आसा आनी तेजें खूब खूब अभिनंदन करता हांव. आनी एक कौतुकाची थाप म्हणून सर आयज मडगांवांतल्यान हांगासर येयलात तेज्या खातीर तेंचे खूब खूब धन्यवाद मागता हांव. थँक्यू सो मच सर की आमच्या भुरग्याचें अभिनंदन करपाक थंयच्यान हांगासर येयल्यात म्हणून.